स्वामी समर्थ. ओम नमः शिवाय. कशी आसा तुमी सगळी? बरी आसा न्ही? बरीच आसपाक जाय. जाल्ली आसा सकाळची 11:30 आनी अद्वीक आतां न्हिदला. सो आतां म्हाका रांदपाक जाय आनी भरपूर अशी थंडी पडटा न्ही. तुमच्या थंय बी पडटा जाल्यार कमेंट करून सांगात. खूबच थंडी पडपाक लागल्या कारण अंदू पावसूय खूब पडलो न्ही, सो ताका लागून थंडी बी खूब पडली आसतली. लागता थंडी खूब. आणि सो चला आयज हांव तुमकां न्ही झाड कणगां तुमकां खबर आसतली. झाड कणगां खबर ना जाल्यार कमेंट करून सांगात आनी फुडें हांव तुमकां दाखयतलें झाड कणगां म्हटल्यार कितें तें खबर ना जाल्यार. सो झाड कणगां न्ही ह्याच सिजनान चड मेळटा आनी खूबच बरी लागता तेची भाजी केली जाल्यार. आनी म्हाका बी खूब आवडटा तेची भाजी. म्हाका दिसता हांव आफ्टर 2 years कितें तरी आयज करतलें भाजी. म्हाका ती पयर आमी मातशी भायर सरलेली सो वाटेर दिसली आनी हांवें बेगीन बेगीन दिवक्याच्या बाबाक म्हटलें राव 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 म्हाका झाड कणगां घेवपाची आशिल्ली. सो हांवें घेतली. म्हारग आसता ती 140 रुपया कितें किलो. हांवें हापूस किलो घेतली. हाफ किलो आमकां खूब जाता. आनी सो चला दाखयता तुमकां हांव झाड कणगां म्हटल्यार कितें ती आनी झाड कणग्याची रेसिपी. आयज हांव करतलें झाड कणग्याची भाजी. सो चला तर या. सो ही पळया अशी आसता. हेका म्हणटा झाड कणगां. पळोवं शकता तुमी मोठी बारीक आसता. ही म्हाका मातशी मोठी मेळ्ळी. मोठी आनी बारीक मिक्स आसा. मोठी आसल्यार मातशें बरें जाता कारण साली बऱ्यो मातश्यो काडपाक मातशें इजी जाता. सो साली कश्यो काडपाच्यो तुमकां दाखयता. तुमी पळोवं शकता अश्यो जर अशें करीत न्ही हातीन चोळीत न्ही जाल्यार साली बऱ्यो येता. आनी ही न्ही कणगां ताजी आसा म्हणजे काडून खूब दीस जाल्ली ना. ताजीच आसा म्हणून रोकड्यो साली येता. हे पळया नाजाल्यार खूब टायम लागता साली येवपाक. नाजाल्यार अशें तर काडपाक तुमकां टायम ना जाल्यार तुमी साकाचेर सुद्दां दवरून त्यो चोळूं शकता बऱ्यो जाल्यारूय साली येता. नाजाल्यार फास्ट जावपाक जाय जाल्यार इजी वे म्हणटा तेचे कुकरान घालून 2 सिटयो काडपाच्यो आनी मागीर बटाट कशें सोलता तश्यो सोलपाच्यो. आनी ह्यो पळया आतां हांवें थोड्योच तुमकां दाखोवपाक लागून हातीन आतां कशें हांवें साली काडलेल्यो तश्यो काडून दवरल्या थोड्योच. आनी सो बाकीच्यो आसा न्ही ते हांव कुकरान लायतलें. म्हाकाय तितलो टायम ना सो ताका लागून. आनी आतां हांवें त्यो पळय बऱ्यो धुवन घेतलेल्यो आसा. जितल्यो धुता तितली माती येता पळय अशें धुतल्या हांवें 4-5 फावटी तरी धुवपाक जाय. आतां हांवें कुकरान लायता. आनी हे पळय कुकरान आतां 2 सिटयो काडून जाल्ल्यो आसा म्हाज्यो आनी बऱ्यो शिजलेल्यो आसा. आतां त्यो म्हाका बऱ्यो बटाट्याच्यो कश्यो साली काडटा तश्यो साली काडपाक जाय. आनी एक सांगता ही न्ही अशी उकडलेली कणगां अशी खावपाक सुद्दां खूब बरी लागता. सो आतां चला साली काडून घेता. आनी हे पळय आतां हांवें साली बी काडून घेतलेल्यो आसा. पळोवं शकता तुमी. आतां हेजे म्हाका बारीक कुडके करपाक जाय. जे मोठी कणगां आसा पळय तेजेच हांव कुडके करतलें. बारीक आहा ती तशेंच दवरतलें. सो पळोवं शकता हांवें आतां कट केल्ले आसा कणगां. पळयात मोठी आसा तेंचेच कुडके केल्या. बारीक तशेंच दवरल्या. सो आतां चला आतां करया भाजी स्टार्ट करया. सो गॅसीर दवरला हांवें आतां तोप. तातूंत घालता आतां 2 चमचे तेल. आनी तेल बरें गरम जावपाक जाय. सो तेल गरम जातकूर तातूंत घालता 1-2 चमचे सांसवां. बरें मातशें धांपून दवरुया नाजाल्यार सगळ्याक उसळटली. सो आतां तातूंत घालता हांव 1 चमचा बारीक हळद. तातूंत मागीर घालता हांव थोडोसो हिंग. आनी मागीर तातूंत घालता कढीपत्ता जायत. सो पळया कढीपत्ता घालता आनी मातशें आतां मिक्स करून घेवया. आनी मागीर तातूंत ही न्ही भाजी फास्ट जाता रोखडी जाता. उकडी मारली न्ही कणगांक जाल्यार रोखडी जाता. आतां तातूंत घालया 2 मिरच्यो हरव्यो मिरच्यो. बऱ्यो मिक्स करून घेवया परत. आनी आतां तातूंत घालया एक बारीक चिरिल्लो कांदो. कांदो मातसो चड लागता मातशी बरी टेस्ट येता ताका लागून. सो कांदो बरो परतून घेवपाक जाय तो कारण आमी तातूंत उदक घालपाना न्ही शिजपाक. ऑलरेडी आमी ते कणगां शिजोवन घेतलेली आसा. सो ताका लागून मातसो कांदो असो परतून घेवन मातसो तांबडो जावपाक जाय. असो मिक्स करून परतून मातसो शिजपाक जाय. सो ताका लागून 1-2 मिनटां बरें परतून घेवपाक जाय. सो पळया अशें बरें परतून घेयात. आनी आतां तातूंत घालया आमी ती कट केल्ली कणगां. मिक्स करुया आनी मागीर तातूंत घालया चवीनुसार मीठ.
जितलें जाय तितलें मीठ घालपाचें चवीनुसार हे पळय अशें. आनी आतां बरें आमी ती मिक्स करून घेवया. परत मिक्स करून घेयात बरी. रोखडी जाता ही भाजी, 7-8 मिनटान जाता. पळया अशी बरी मिक्स करा. मागीर तातूंत घालुया सोय वयल्यान आनी परत आमी बरी मिक्स करून घेवया. आनी मागीर थोडें जाय जाल्यार एक उदकाचो एक असो थोडें हातीन उदक घेवन एक फवारो कसो थोडें उदक घातल्यार जाता. कारण आमकां मातशें 1-2 मिनटां बारीक गॅसीचेर मंद गॅसीचेर आमकां ती दवरपाक जाय न्ही. सो ताका लागत म्हणून थोडेंशें उदक वयल्यान घातल्यार पुरो. आनी मातशें मिक्स करात आनी धांपून दवरात 1-2 मिनटांक लागून. 2 मिनटां जातकूर बंद करात, नाजाल्यार सकयल लागतली ती भाजी. सो ताका लागून आनी पळोवं शकता तुमी म्हाजी भाजी रेडी जाल्ली आसा. पळया काय बरी जाल्या ती पळोवं शकता तुमी. रोखडी जाता ही भाजी. सो तुमकां आवडली आसतली. सो तुमी बी कोणाक रावल्यात चला बेगीन बाजारांत आनी कणगां घेवन येयात. कारण ती कणगां परत परत मेळना. हो सिजन आसा सद्या कणगांचो. सो तुमी बी करात, खायात आनी आवडली जाल्यार म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात. बाय.